Ostani sota tuka, oskia kotin sota tuka, ushar poran sota tuka, soglis godin sota tuka, stitsa fatoru bedana, kazatle utkar sota. Cię sorboso, tuka donia tebe joita, di safatoru de dana, kazatle utka sorta, acha desa cię sorboso, tuka donia tebe joita. Koštani sota tuka, uskia kotin sota tuka, kushal poran sota tuka, soglis godin sota tuka. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या बापाची आणि आमच्या सरबंडरा जेजूची ओळख दिसान दीस वाटचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाल भाव भयणीनो, सुरेस्परात देवान आमकां अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सुरेस्पराच्या रुपकाराचें वरस परगट करूंक. पूण आमी अशें केलां काय? आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा. पिडेस्तां सगळें आमची जबाबदारी ओळखून जेजू गोवाय दिवया. सगल्या पिडीवंतांक देवाचें बोल आनी कृपा, तशेंच तांचो सांबाळ करतात तांणी जेजूचो रूपकार पिडीवंतां सगळें पळोवन तांचो बरो इलाज करूंक उमेदीन वावरूंक आनी आमी तांचे सगळें आमची जबाबदारी वळखून घेवन जेजूक बरें गोवाय जावंक जेजूची कृपा मागुया. आणि जे भाशेन आमी आयकलां आयच्या नोवेनाचो विशय 5व्या नोवेनाचो जावन आसा पिडेस्तां सगळें आमची जबाबदारी ओळखून घेवंक. आनी जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या समुदायान पिडीन आसलेलीं भाव भयणां भोव करून जाणटीं वस्कोत कोणूच ना ताका ताजें सगळें आमचो मोग आमची दोया दाखोवंक आमी विसरल्या. आमकां वेळ ना वो आमकां आमी बिजी आसा तांची खबर घेवंक आमचे लागीं जायना. वो आमच्याच घरांत हे भाशेन दुयेंत आशिल्लीं ताका तांचेर आमी विसर घातल्या. ही आमच्या सगळी चुकीक लागून अस्कोतायक लागून देवा लागीं बक्षणे मागुया. आनी देवाचेच बक्षणे ताकून सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्वविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गिन्याव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्यात. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोगड प्राण. ह्या पासो बागेन सुद्दां आंकवा मरे सगळ्या निवृत्तांक आनी भोगतांक. आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somjaka kutkor, somjaka kutkor, Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, somjaka kutkor, somjaka kutkor. हे मीस हांव भेटयतां नावेती सांत हातून समुदाय तशेंच मानशेर आनी मायना सांत मातये समुदाय हे आमच्या बाबा मनीच्या वांगड्याप आसत तांचे फॅमिलीचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमच्या आस्कऱ्यान बागेवंत जॉन बातिस्तान आपलो आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. तशेंच सायबीने आमचें तरणाटें आयज आपलो वाडदीस मनयता देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. अनुभव करून जेन्ना आमी पिडी वता पासत मागता आमच्या गोंयांत ज्यो पॉझिटीव केसीस आसात तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो करूंक आनी भाशेन जी ही पिडा आमच्या गोंयांत आमच्या इंडियेंत हे संवसारांत वाडटा ती वॅक्सिना वरवीं अदिकूच इलाज फावो जावंक दोतोरांक आनी सगल्यांक हाजी काळजी घेतात तांकांय बी देवाची कृपा मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासलेल्या सरबंडाराक घेवंक तुजे पोटचेक तयार करचे खातीर बागेवन जुवांक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडारा जेजूचो सगळ्या काळजांत पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना. Amen. बागेवन पावलून दिदाक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या सरदारांक आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक खालती जावन तांच्या उतराक पाळो दिवंक कसल्याय बऱ्या कामांक कबूल आसूं कोणाचेच वायट उलयना जावं जोगडी मानिना जावं पूण सोमेस्त मनशां थंय माणसुगेची आनी सदां रीत रोबिशेची जावं तांचो कायदो म्हूण शिकय. तर आमी एका वेळार नेणार आडपण आसलोली वाट चुकलोली चिनोस्वार वायट वंडावणेची आनी कुशालकेंची गुलामां जालीं. खोटेपणान आनी नाटकायेन बोल्लेल्या जिविताची हेर आमकां चलतात आनी आमी हेरांक चलता तसलीं मनशां आमी आसल्या. पूण उदेलें आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोडवणदाराचें उदेलो ताचो व्हड मायमोग मनशां थंय. आमच्या प्रमाणीक करण्यांक लागून न्हय बगर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्मेचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता उद्देशी ताणें पवित्र आत्मो सुबामपणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे तायची करूंक त्या जिविताचो बोरवासो आमकां आसचे खातीर देवान अशें केलें. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. परतून म्हणया म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितळ व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बोळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर गोठाय. आमचो जबाब
म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. कालक्या कोणांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कणके घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखण करूंक धीर दिताय. आमचो जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पतात, पळयतात, थोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दोमदोमीत तेल वारोयलाय. खुशालकायेन मुरगडटा म्हजो कोणसो बोन ओत्ता. आमचो जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकूट बोलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओर्चीत कोरान देवाच्या म्हजें ठिकाण सदांकाळ. आमचो जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. Jezu tuci utra, calzaco sontos. Jezu tuci utra, doliaco uzvar. Jezu tuci utra, cine co wysłał. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे हासू. तुमचे सोवे आसू. मादेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Mój matuka soumia. हे आयकुना फुडें जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके 100 सुवातेर कोडसरून गेलो. फुडें कोलटोच लोक नोगरांनी थावन ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलो. ओड्या वेलो देवून ताणें पुस्कळ लोकांक देखलो आनी तांचेर चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक ताणें बरें केलें. तिनसां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर लोकांक धाडून दी. जेजून ताका म्हणलें, ताणें वेची गरज ना, तुमीच ताका कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें परतुपाड केलो, आमचे लागीं हांगा कांयच ना, काडून 5 उडे आनी 2 नुस्तीं तें हाडून म्हजे कडेन दियात. ताणें म्हणलें. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उडे आनी 2 नुस्तीं आपल्या हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे उबारले आनी दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगोट जेवलो आनी धादोशी जालो आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट बोलल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवले दादले सुमार 5000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. मोगाळ बाबणो, जेन्ना सेमिनारींत रायतूरचे सेमिनारींत हांव म्हजें पाद्रीपण शिकतालो तेन्ना आमकां सुमाराचे एक दिसाक एक पावटी आजिलान धाडटाले. थंयसर लोतोली आजील आसा प्रभादर्याचें. आनीक हे भाशेन हांव भेट करतना हांव पळयता एक ओस्तोरी, एक आवय, जितले पावटी हांव भेट करता तितले पावटी रडटाली. आनी एक पावटी हांवें तिका विचारलें, कित्याक तूं रडटाय, कितें जालां तुजें? आनी तेन्ना तिणें म्हाका सांगलें आपल्या जिविताची कथा, कशे भाशेन आपल्या घोवाच्या फाटल्यान आपल्या एकल्याच पुताक नाक्षो जोरोवन आपणाक वयर काडलो. म्हजें भांगार पासून विकून ताका हांवें बोटीर ताका सर्वीस फावो जाली, पयशे बोरले सगळे. आनी जेन्ना ताका बरो पोस्ट मेळ्ळो तेन्ना सगळें बदल्लें. ताका बरी बोटीर ताका बरो पोस्ट मेळ्ळो
मागीर ताणें आमचें घर आदलें मोडून एक बांगलो बांदलो आनी काजार जालो. आनी काजार जातकूच बायल येवन सगळें आमचें घराचें चार्ट बदललें. बायलेन ह्या म्हज्या पुताक म्हजे वेले नाका वेल्यो केसी सांगून ताका कुसयलो. आनी जेन्ना हांव ओस्को जायत वेतालीं, वेन आय वॉज ग्रोईंग वीक, ही बायल ताका सांगता एका दिसाक, पळय तुजी आवय आतां दुयेंत पडटा पोत्तून पोत्तून. समज ती आंतुनार पडली बेडाचेर, कितें जातलें? आमचें घर काय बरें बांगलो, घराक ग्रेनायट आसा, आनीक समज ती एका आंतुनार पडली, आमच्या घरांत सगळो मुताचो वास जातलो मागीर. इतलेंच न्हय, आमगेर कितलीं मनशां येतात आमकां बॅड करपाक, आमचे फ्रेंड्स, ती येवची नात. देखून कितें करया, तुजी आवय बरीच आसतना तिका आजिलांत घाल. आनीक पुताचें आयकून, ह्या सुनेचें आयकून पुतान कितें करता, पूत तिका आजिलांत घालता. आनी ही आवय रडटाली मुगळ बाब न्हय आपणाक आजिलांत घातला म्हूण, पूण आयज घातल्यार तिका सुमार जातले 2 वर्सां. एक दीस पासून अप्पू तिचे खोबरीक येवंक ना. हाका लागून तिका दूख भोगतालें, कित्याक इतले कोस काडून हे पुताक तिणें वाडयलेलो, तरी पूण हे पुतान तिका कांयच फारीक करूंक ना, वो कांयच उपकार तिचे बाद करूंक नात. अशें तुमी जर तर आजिलांत जाणट्याच्या घरांत वचत तांची खबर विचारीत जाल्यार एकल्या लागीं एक काणी आसतली सांगपाची. अँड मोस्ट ऑफ देम वील शेअर अबावट देर लोनलीनेस. म्हणजे घरांत सगळें आसा पूण ना फकत ताका सांगात. दे डोंट हॅव एनी कंपनी. जायते फावटी ती म्हणटात आमकां हांगासर आजिलांत एक सुरी हाडून सोडल्यांत जड जाता म्हूण आमी घरा. पूण जेन्ना हींच मनशां आमी बरीं आसलीं तेन्ना आमचो फायदो काडलो. आमचे पयशे वेले ताणें आमचें भांगार वेलें. आनी जेन्ना आमी पिडेन पडलीं, आमी दुयेंत जालीं, आमी अस्कोत जालीं, आमकां हांगासरून हाडल्यांत. सामोण कशी आमकां उडयल्यात हांगासर हाडून. कोण आमचे खबर पासून घेयना. आनी मागीर मुगळ बाब आमी कितें करता, असलीं मनशां मरतकूच तांची मरणां व्हडल्या घोणघोणान करता. पेपराचेर फोटो घालतात, मागीर बँड लायतात तांच्या मरणाक. व्हडल्यो मागीर स्पीच करता हांगासर, ग्रँडमा ग्रँडफादर वी वील मिस यू, वी लव यू वेरी मच. सगळी फटाश. कित्याक मुगळ बाब जिवी आसतना ह्या मनशाक कोणेंच हे भाशेन काकूत दोळे दाखोवंक ना. पूण मरतकूच आमी व्हडलें आमचें चार्ट काडटा बाय लिस्ट लोकांक दाखोवंक. आनी आयज जेन्ना हो विशय आमी नियळटा, पिडेस्तां सोबे आमची जबाबदारी ओळखून जेजूक गोवाय दिवया. न्हू, कुडीची पिडा भायर रावन मनशाक आनीक एक पिडा आसा. आनी कसली पिडा आसा न्हू, ती जावन आसा आपलेपणाची पिडा, सेल्फिशनेस. आनी मदर तेरेसा अशें म्हणटाली, बीइंग अनवॉन्टेड, अनलव्ड, अनकेअर्ड, forgotten by everyone, I think that is much greater hunger or much greater poverty than the person who has nothing to eat. म्हणजे कितें, आयज आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत लोकांक मुगळ बाबन भूक लागलेली. आनीक जेजू जाणा आसलो पूण कितें करतलो तो, बेस बरें जाणा आसलो. जेजून एक उतर म्हणल्यार सगळ्या लोकांक जेवण मेळपाचें. But he wanted to test the disciples, the apostles. कितल्या पासून म्हजे शीस काळजान उदार आसात. आनी जेन्ना ते म्हणटात सायबा लोकां लागीं जेवण ना, कितलो लोक आसा, कितें म्हणटात जेजू तांकां, तुमीच तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. जेजू मुगळ बाब तांकां पळयतालो. तांचें काळीज कसलें तांचें काळीज. कित्याक चडशे मुगळ बाबून ते लोकांक धाडोवंक चिंत्ताले. आनी लोक खंय वेतलो बाबडे, इतलो लोक इतलो पयसतान आयला आनी असल्या वेळार तांकां घरा धाडप.
ताका वाचपून चुरचुरे ना. आनी मागीर जेजू कोण म्हणटा, आमचे लागीं फकत हांगा कांयच ना, फकत 5 चुडी आनी 2 नुस्तीं आसात. आनी जेजू म्हणटा हांगासर हाड, ताचेर आशिर्वाद घालता आनी हांव सगल्यांक वांट्टा. कोण एकलो बरोवपी अशें म्हणटालो, लोकां लागीं खंय मोगळ बाबू जेवण आशिल्लें, पीपल हॅड फूड बट दे डिडंट वॉन्ट टू शेअर. ती वांटूंक सोदिनासलीं, कित्याक हांवें जेवण हाडलें तें फकत म्हाकाच. हांवें जरी तर जेवण ताका दिलें, म्हाका कितें मेळटलें. आनी हाका लागून मोगळ बाबू कितें केलें, जेन्ना जेजू सांगलें ताका सगळीं एकठांय बराबर बसात, तेन्ना मोगळ बाबून ताणें पळयलें दुसऱ्या लागीं जेवण आसा, दुसऱ्या लागीं जेवण ना. ताणें वांटलें आनी भाशेन जेन्ना वांटलें तेन्ना उपट सगल्यांक पावलें. कोण एकलो अशें म्हणटा, एक बरोवपी. पूण आमी जाणा मोगळ बाबू कितें गरजेचें आसलें तें म्हणल्यार हुस्को, जबाबदारी वो दया काकूत, जी आयज आमच्या समाजांत ना. कित्याक मनीस आयज चडान चड आपलेपणान बोल्ला, आपस्वार्थी. म्हाका दुसऱ्यांचें पडलें ना. हांव पळयतालो अशें न्हू, जेन्ना हांवें उलो मारलो आमचे फिरगोशीन लॉकडावन जालो तेन्ना 3ऱ्या सोमाराक तुमी जाणात, लोकां लागीं काम आसूंक ना, बेकार आशिल्ले लोक, खंयसर वचूंक मेळनासलें. आनी ह्या वेळार उलो मारलो, कितें ताका दियात, कितें हाडात. आनी हांव पळयतालो जें कोणा लागीं आसलीं, आस्तीक आसलीं, कांयच हाडूंक ना. पूण जीं कोणा लागीं नासलीं पासून ताणें हाडून दिलें. फादर घे म्हजें हें दी गोरिबांक. आनी आमी जाणो, जेन्ना आमकांच उणें करून आमी दिता मुगळ बाबू, आमकांच दूख लावन आमी दिता, देव ताचेर जबर आशिर्वाद घालता. तर आयज ह्या हो विशय आमी नियळटना कितें मागता देव, जेजू आमचे लागीं होच हुस्को, दुसऱ्या सोबें कंपॅशन, वो दुसऱ्यांक वेळ दिवप, दुसऱ्यांक वेळ करप. इट इज डिफिकल्ट नाव डेज टू गीव टायम. कित्याक आमी म्हणटा आमकां वेळ ना. पूण आमचीं कामां करपाक आमच्या मनशांक आमकां दिवपाक वेळ आसा. आनी चडशे फावटी कसले मनशाक आमी वेळ दिना, जे मनशा लागीं आमकां कांयच मेळचें ना परतें, तसल्याक आमी कुशीन भायर येता. पूण ज्या मनशा लागीं आमकां कितें तरी मेवतलें, हांवें ताका ही वस्त दिल्या, फुडाराक म्हाका कितें मेवतलें, तसल्या मनान मोगळ बाबू आमी अशें करता. तर पिढी वता सोबें बो करून आमची दया, आमच्यो हुस्को दाखोवंक, आमची जबाबदारी आमी ओळखून घेवंक आमी मागुया. आनी ह्या दिसांनी तुमी जाणात, आमच्या इंडियेंत एक परिस्थिती बो करून व्हडलीं शारां आसा थंयसर ही परिस्थिती उत्पन्न जाल्या. कसली? ही पिडा केसीस वाडत आसात. हॉस्पिटलांत बेड नात. डॉक्टर आसात मुगळ बाबू, कितले वरांचे वरां ते काम करतात, तेय बी तांची बी भलायकी वाडल्या. 3 लाख आतां केसीस आमच्या गोंयांत, आमच्या इंडियेंत जाल्यात. दे से इट मे टच इवन अ क्रोर. तर मागुया जाते पडी असल्या डॉक्टरांक पासून आमी पयस कोत्ता. ते बाबडे आपले फामिलीक पासून विसरून असल्यांची सेवा करतात. पूण असले दोतोर जेन्ना आमच्या समाजान येता, घरांत येता, आमी आमचे पयस कोत्तात, म्हणजे आमकां वायरस आयत म्हूण. असली आमी आमचे सोबें आमचे भागप दाखयता. तर हो हुस्को, ही जबाबदारी आमी बो करून पिडेस्तां सोबें आनी पिडेस्तांची सेवा करतल्या सोबें आमी दाखोवंक देवाची आनी आमच्या आस्काराची मजत आमकां जण एकल्याक मागुया अशें आसा. उबी रावया. हे वेळार आमची गोसो, आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आपल्या जिवितांत पिडा येता तेन्ना निराशेपणान न्हय, पूण भावार्थान सोसूंक आनी जेजूच्या नांवान आपले पोजेक पेकोवणी फावो करूंक बापा लागीं मागुया.
दयाल बापा तुझ्या तुझ्या भुरग्यांची भुरग्यांची मागणी मागणी ऐक ऐक, आमची आमची काकूत काकूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी झुजाची हत्यारां तयार करूंक आनी विकतें घेवंक जो दुडवांचो खर्च करतात तो उणो करून तेच दुडू नागरिकाचे भलायके खातीर वापरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दयाल दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर. जायतीं जाणां पिडेक लागून घरांत वो आतुरणार आसात आनी थोडीं जाणां गंभीर जावन तांचे पिडेक आनी इलाज ना. असल्या सगळ्यांचो उगडास करून जेजूची पेकवणी तांकां मागता आसतना तांच्या कश्टांनी जेजूचें बळ मागुया. दयाल दयाळ बापा बापा तुझ्या तुझ्या भुरग्यांची भुरग्यांची मागणी मागणी ऐक ऐक, आमची आमची काकूत काकूत कर. कोरोना व्हायरसाची पिडा आमच्या गोंयांत वाडत आसा. पिडेवंताची घरची शेजारी समाजसेवक दोतोर नर्सी आनी हेर दुसरी पिडेवंतांची जायती सेवा चाकरी करतात. असलो वाव तांणी उमेदीन करूंक आनी ह्या तांच्या त्यागी वावराक देवाचो भरपूर आशिर्वाद घालून जेजूचे गवाय जावंक मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कर. आयच्या नवेनाची मांडावळ करतली 7 हातोन नावेती आनी 7 मातेव मानशेर आनी मायना समुदायाची भाव भयणां सदांच आपल्या वावरान देवाक फुडें दवरूंक आनी पिडेवंतां सवें मोग आनी दया दाखोवन आनी तांचे सवें आपली जबाबदारी ओळखून घेवंक जेजूक गवाय दिवंक मागुया. दयाल दयाळ बापा बापा तुझ्या तुझ्या भुरग्यांची भुरग्यांची मागणी मागणी ऐक ऐक, आमची आमची काकूत काकूत कर. कर. आमच्यो आनिकूय गरजो ओगेपणी आमी देवा मुखार घालुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर. बोदळ बापाची मागणी आमी बदल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमच्यो गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायन आनी बरेपणान बरें तेमकां फावो कर आनी आमच्या पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Suka fulla gustagarte hensam gille chine mate Atta mapa betum tuka undia ani sorya wangra Enche yami sumor bitaute tu manun kemul mahta Malgoria chama saroktan mislun tu doyal porna Yenche ami sumor bitaw tento manun kemul magda Malgoria chama saroktan mislun tu doyal porna म्हजे बाबंदो हे आमच्या बलिदान सर पवित्र देव बापाक मानतात तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा स्नानदातर भाग्यो जो आव्हान संवसाराचें पाप कटिल्या मेंढराक दाखोवन दिलो ह्या स्नानदातराचो जल्म संरसान समोरबून त्या निश्कळक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या ताच्या रक्तान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमच्या देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सर मनशांचो एकलो सरवंडार म्हूण आमच्या कडाच्या मनशांक दाखोय
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पवित्रा सासूंच्या देवा सोप काडी आनी सोबताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्याक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाची तूं ताका घोवाय करताय. तुज्या सरवणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळ आमकां सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवतां भक्तां संगती संतोशान तुजी स्तुती आमी गायता. बापा करोस तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरोन सुसूंक वेच्या आदीं तिणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हजें गुडासा कुरात. बाबार्थाचो गुट पुरगोटुया सोम्याचे Jesu आमी आवडोकाता आनी एकाचेंतले पियेता तितले पावटी तो वैभवानी सो आमी तुजें मरण पुरगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता. सर्वेस्पराकी बित्तिमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरिया आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धर्मिल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती मेळयल्या समेस्तांक
तुजे पसोडीत तुमकां मोड पुडंक फावो कर ह्या मिसांत वांटो घेता तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता बोग करून आमच्या पिडेस्तांची अशें अंकवर मरे देवाच्यो माये सांगाती तिचे पती भाग्यन दुसे भाग्यन दुर्बता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंदून आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन. आमची सगल्यो गरजो आमची सगळी मागणी आमच्या मनांत हाडून त्याच बापाचे पदवीचेर पातयेवन बाब आमकां राखता सांबाळटा आनी आमच्या मागणी आयकता ह्याच बाबार्थान आमी सगळी मागणी आमचे बापा म्हणटना हे मागण्यां बरोबर उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सोबस्काय आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबणारा जेजू क्रिस्ताच्या हणेक आमी बरो भाशेन नोतरेक तर आमकां जुदाक आकृतीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजपोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तुका शांती दिता तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत रोयता सासच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां तुमची सभे आसूं तुमची सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. सुम्याची तुजी कुड्यान नगोता हांव शेंग येता ती म्हजेर चोडटी आनी कास्ट चडयता जावंक पूण तुजे काकुतीर म्हजे येतमे तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जाणें पिळी वता सोबें एकसुऱ्या सोबें हुस्को दाखयलो हेंच करून तो आयज आमकां उलो करता. ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण म्हज्या कानमुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगटा परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत जिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका आयकोडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कोणीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
चोरोयता कांयच म्हाका उणें ना जालां हांव विचार तुजी चोरना तुय म्हाका विसोतून दिता तोंड उदकासुरी पावयताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां प्रार्थुया बोवडत्या देवा आमचे लड बापा भाग्य जावं स्नान जात्राच्या नोवेनाच्या दिसांनी सोडमुंडारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वणांची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें उरकून सांगलें ताची देख घेवन आनी पोवी जेवणाचे कुरपेन आमी अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वाडत वचूंक विनोद काळजून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी सोवेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोबत देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बसून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Resonare Filipi, Miragestoru, Famolituoru, Solve polluti, labis riatu, Sante माग आमचे पासून भोव भाग्यांच्या बातिस्ता आमकां फाव जावच्या जे देवान बसयला ते प्रार्थुया सर्वेस्परात वेन बासालावल्या सर्वंडाक घेवन तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यो जवांक तुवें उपसयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सर्वंडारा जेजूचो सगळे काळजान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन देवाचो धर आमचे सोबे आसूं आमेन Sogles tuce tai bocia pace Sul milagri norma dirice Giving miracle piracitace Noi che doniazo Guardo da goce San Shiva Baptist Pastor Namcha Sukanani Dukan Vela Soglia Ami Padieta Adara Tuja Bokta Kenazanka Sadunaka Sashiva Baptist Pastor Namcha Sukanani Dukan Vela Soglia Ami Padieta Adara Tuja
भक्तांकेनाच आमकां सांडू नाका बोरोन आमची काळजां उपकारांनी आयल्या भक्तां तुज्या पांया लागीं मेलून घे आमकां देवाची देणी शिवराया गांवार बेसांवा तुजी सांजिवा बाबतींत पासरोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या आमी पात येता आदारा तुज्या भक्तांकेनाच आमकां सांडू नाका सांजिवा बाबतींत पासरोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या आमी पात येता आदारा तुज्या भक्तांकेनाच आमकां